सांगपाचो कारण की आमी एक सोशल मिडियाचेर आमी एक आमचे एक हे घातलेले की लोकां कडेन निवेदन दिल्लें की म्हणजे बीफ जावं तुका पोक ह्यो गोश्टी ज्यो आहा पळय जे गरज ना हे बंद करपाक पूण लोकांचे बॅड कॉमेंट्स येयले थंयसर की कोणाची पोटां भरची ना कोण उपाशी उरतलो जावं आनी कितें सो आमी कोणाचे पोटाक मारपाक आमी हे करूंक नासले सो थोड्या लोकांक हे हर्ट जालें आमी उलयले ते पूण तितूनच एक कोण प्रवीण मावळंकर म्हणून कोण तरी भुरगो त्या भुरग्यान एक कमेंट केल्लो आसा की सिताक धाडली रानान देवीक आनी राम जेव न्हू सो आमी तेजेर आमी पुलीस कंप्लेंट केल्ली आसा आयज आनी सायबर क्रायमाक म्हापसा पुलिशेन दिल्ली आसा सो आमी सगळे भुरगे जमल्या थोड्यांनी लोकेशन काडलां थोड्यांक खबर आसा थोडे वचचे आमच्या घराच्या भुरगे पूण आमी कायदो हातीन घेवंक सोदिना कायदो हातीन घेवंक सोदिना म्हणून ताका लागून आमी कायद्या दारार येयल्ले आसा आनी आमकां विश्वास आहा पुलिसांचेर म्हापश्या पुलीस जावं DYSP जावं नवो येयलो तेजेर आनी गव्हर्मेंटाचेरूय की आमकां हेजो कितें तरी निकाल मेळटलो सो हेचेर बेगीच्या बेगीन जावपाचें आनी आमी सांगपाक सोदता की दुसऱ्या धर्मा बद्दल आमी उलयना जाल्यार आमच्या बद्दल तुमी उलोवनाका लोक उलयतात हांवें हेच्या पयलीं म्हटल्यार सगळ्या धर्मांनी लोक नालायक आसा हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन जावं खंयच्या बाकीचे सगळे हितून आसता सगळे म्हाज्या धर्माचे लोक बरे म्हणना थोडे नालायकूय आसा आमचेच लोक बाराय मारतात आमचेच लोक वायटूय उलयतात सो ताका लागून हांव म्हणटा कितें प्लीज हितून मिसअंडरस्टँडिंगा करून बीन ह्यो गजाली वाडोवन जावं हिंदू मुस्लीम जावं क्रिश्चन हितून रिलीजन वायज हाडूं नाकात जे आमचे गोंयकार जे आमचे गोंयान जावं इंडियन लोक बरे रावतात पिसफूल लोक आमी रावतात सो तितून दवरपाचे थोडे जे परप्रांतीय लोक येयल्या ते लोकांक कितें आसा हांगा बेज ना ते हांगा परप्रांतीय येयल्ले ते हांगा भुमिपुत्र जावपाक सोदता आमचे राज्य घेवपाक सोदतात पूण आमी हे जावपाक दिवचे ना हांव चड काय उलयना आमचे फुडले कितें आसा तुमकां पुलिसांक वचून मेळटलो फुडले अपडेट देव बरें थँक्यू जय श्रीराम जय श्रीराम जय जय श्रीराम जय श्रीराम राम भक्त कोणतरी अप्रोच झाला तिथं दिसते पोस्टाचेर व्हिडिओचेर एका कोणी कमेंट केला म्हणून रिलेटेड टू सम रिलीजियस वर्डिंग सो वी आर इन्क्वायरी इन टू द मॅटर वी टेक एप्रोप्रिएट एक्शन कितें म्हणून टॉपिक्स हे कितें आसले मेन देवाचे राम भक्त दॅट इज समथींग लायक एक कमेंट Shri Ram who sent Sita Mata for Vanvas just because one Dhobi said something. I don't think he was a good. His opinion might be. We'll see. Inquiring quietly is the person and appropriate action will be taken. काल जो एक इशू जालो स्टाचेर तेजेर कितें एक्शन सध्या